तुमचीं काळजां उचांबळ जावंक दिवं नाकात. देवाचेर विस्वास दवरात तसोच म्हजेरूय दवरात. जुवांव ओवेस्वर 14 ओळ 1. प्रितीवंत भयणी भावानो, आयज आमी मागुया दैवीक काकळुतीच्या तेरसांतल्यान आमच्या तरणाट्यां पासत. आमच्या तरणाट्यांनी तांच्या जिवितांत उप्रासतल्या वादळ मोडांक पवित्र आत्म्याच्या बळान फुडो करूंक आनी क्रिस्ती तत्वांक काळजीदारपणान गवाय दिवंक तांकां जेजूची दैवी काकळुतीची धीर आनी आदार तांकां फावो जावंक आमी एका मनान ताच्या काकळुतीक उलो मारुया. दैवीक काकळुतीचो वर्तो वेळ. तूं सोंपलोय जेजू, पूण ओत्म्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्ख्या संवसारा खातीर काकळुतीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी अगणीत दैवीक काकळुती आख्ख्या संवसाराचेर धांपणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कर. काकळुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. काकळुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. काकळुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. दैवीक काकळुतीचो तेर्स. पवित्र खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तुऱ्यां भितर तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें पुनर्जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. शेवटाची मागणी. सासणाच्या देवा, तुजे सोवे सोंपोना तसली काकलूत आनी सोरोना तसल्या दयाळपणाचें भांडार आसा. दयेन आमचेर तुजी नदर घाल आनी आमचे थांय तुजी काकलूत वाडय. हे वरवीं आमच्या अवघडायेच्या खिणांनी आमी निराशी जायनासतना ओ उर्बा सांडिनासतना व्हडा भरवाशान मोग आनी काकलूत जावन आसलोले तुजे पवित्र खुशीक आमचें समर्पण करूं. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message bless you, please like, share and subscribe. देव बरें करूं.